हॅलो गायज, ही गाडी आमी एक 5 दिसां पयलीं हेजी गाडी काम करून दिल्लें. तेजें काम केल्लें आमी कितें, ती गाडी न्ही फावंडेशन बुश गेल्लें म्हणून. ओके, आनी हें जावन आसा तेजें बुश 5 दीस पयलीं आमी मारून दिल्लें, सगळें काम करून दिल्लें. पूण तरी पूण कस्टमर म्हणपा लागलो तो काम केलें तें काम जालें ना सारकें, ते आवाज येता अशें तशें येता म्हणून. हांवें म्हणलें ताका 2 दीस जाले तो हीत आसा म्हाजे कडेन. हांवें ताका म्हणलें पात्रांव आयज गाडी दवर, हांव करून दितां. आतां मागीर आमी त्या गाडये सगळें इन्स्पेक्ट करून मागीर तो गाडी आमी काडून पळयल्यार कितें आसता, हो एक असलो स्विंगार म्हणून आसता. स्विंग एक चड करून झुला म्हणटा, झुला आमची हितून भितर मेकॅनीक लोक. हो स्विंगाम आसता न्ही, हो हांगा फिट आसता. ओके, अशें करून फिट आसता तो, अशें करून हांगा फिट आसता. ते आमी कितें करता, चडांत चड हे फावंडेशन बुश गेला म्हणून हे मारता इतकेच. आनी हे फावंडेशन बुश आमी मारला, नवें आसा. पूण तितून भितर कितें गेला, हांगा एक रब्बर आसता हितून भितर. हो रब्बर तेजो तुटून पडला भायर, आनी तो रब्बर पडला खातीर जाला. आनी तो रब्बर जावन आसा हो, आतां पळय हे म्हाज्या हातीन आसा. ते थोडी फिट कर स्कॅनर रब्बर हो रब्बर अशें करून फिट जाता गाडयेक. ओके, आतां हो फक्त इल्लोसो एक रब्बरा खातीर आमकां कितले त्रास जाले. आतां तो भितर आसता, तो दिश्टी पडना भायर की आसा काय ना तो. आतां आमी डायग्नोज करून फिट केला. फिट करतले मागीर तुमकां दाखयतले कितें.